उदरगतीच्या नावाखाला पर्यावरणाचो बळी, एका वटेन झाडां लावपाचे सल्ले आणि दुसरे वटेन झाडांची कत्तल। मागीर ही उदरगत नेमकी कोणाक लागून असो प्रश्न काकोडा वाठारांतले लोक करूंक लागल्या। छत्रपती शिवाजी सर्कल ते काकोडा ह्या रस्त्याचे रुंदीकरण करपाच्या नावाखाला मोठ्या प्रमाणात खंय झाडां मारल्यात असो आरोप थळाव्या लोकांनी केला। रस्तो रुंद करतना सैमीक आस्पाव आनी पाचवेचार इल्लो इल्लो करून सोपत चल्ला, हाचेर लोकांनी तीव्र नाराजी उक्तायल्या। नमस्कार, आम्ही कुडचड मतदारसंघाक आसा आणि कुडचड मतदारसंघाक जर पळयत जाल्यार शिवाजी सर्कल ते आमी कुडचडे जो कोर्ट आसा काकोडेचो, ह्या कोर्टा पर्यंत जर पळयलें जाल्यार हांगा जो रस्ता रुंदीकरण जे चलता आनी रस्ता रुंदीकरणा खातीर जे काम चल्लेलें आसा आनी बेकायदेशीररित्या म्हणटा तशी झाडाची कत्तल जी आसा, जवळ जवळ शेकडो झाडांची हांगा व्हडली व्हडली झाडां जी आसली तेंची कत्तल जाल्ली आसा। आतां सगळे लोकूय तेंच सांगता डेव्हलपमेंट जावपाक जाय। आतां डेव्हलपमेंट जाता आसतना अनेक अडचणी येता आनी त्या अडचणीचेर मात करून कसो डेव्हलपमेंट करपाचो हो डिपार्टमेंटा बेस बरो खबर आसपाक जाय। पूण हांगा तशें जालें काय कितें, हो एक प्रश्नचिन्ह जो आसा तो सगळ्यां मदीं निर्माण जाता। आयज जे पर्यावरण म्हणटा, पर्यावरणवादी म्हणटा, आयज ते खंय आसा काय, न्हिदल्या काय कितें असोय प्रश्न जो आसा तो लोकांक पडलो आसा। अशे अनेक प्रश्न जे आसा ते कुडचडेच्या ह्या रस्ता रुंदीकरणाच्या संदर्भात हांगा घडलेले आसा। आयज जर पळय डेव्हलपमेंट करता आसतना आमी बेळगांव मुद्दम आमकां तुमकां बेळगांवचे विज्युअल्स जे बाजारांत रस्ता रुंदीकरण जाल्लें, सौंदर्यीकरण जाल्लें आनी तें सगळें करता आसतना त्या डिपार्टमेंटान किंवा त्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी आपली पयलींची झाडां जी आसा कशे पद्दतीन वेवस्थीत दवरून तो डेव्हलपमेंट केला, रस्ता रुंदीकरण जाला, हेंवूय त्या विज्युअल्सान आमी तुमकां दाखयता। आनी हांगचे जर पळयत जाल्यार हांगा कितली 100 वर्सांची झाडां जी आसलीं ती झाडां कत्तल करून उडयल्ली आसा। व्हडली व्हडली झाडां जी आसली ती मारली आसा। म्हळ्यार रस्तो जेन्ना करता तेन्ना प्री प्लॅन करपाक जाय। आतां इंजिनियरींग कशें आसा तें हेजे वयल्यान कळटा की हे इंजिनियर किंवा हे कॉन्ट्रॅक्टर ते टोटल फेलियर आसा। कारण ही जी झाडां आसलीं सावळी दितालीं आनी ही सावळी दिताली तीच झाडां मारली आसा। आतां सरकारच म्हणटा की झाडे लावा, झाडे जगवा म्हण, पूण हांगा झाडे जी लायल्ली ती मारून उडयल्ली आसा। आजून तेजी सायडीन एक झाड मारल्या नंतर 5 झाड लावपा म्हणटा, पूण एकय हांगा झाड लायिल्लें ना। आनीक वताचो रखरख जर तुमी पळयत आतां एप्रील मे जर पळयत जाल्यार ह्या रस्त्यार वचप मुश्कील जातलें। हो 2 लेन जो रोड जावपाचो आसा तेजे खातीर झाडां मारली आसा। म्हणटनीक फॉरेस्टाचो खरें कायदेशीर ह्या झाडांचेर नंबर घालून ही झाडां मारल्या काय कितें हो प्रश्न निर्माण जाता। तेच पद्दतीन जी कितली पुरातन झाडवां जी झाडाची कत्तल जाल्ली आसा, तशेंच हांगा फॉरेस्टान तांकां एनओसी दिल्ली काय कितें, किंवा रस्ते करता आसतना प्री प्लॅन जालां काय कितें काय। आमी पळयता अनेक आवाज केला, आमी लोकांनी घरां सुद्दां वयता, अर्दी घरां गेल्लीं आसा आनी एक सायडीन रस्ता रुंदीकरण जालें आसा, काही जाग्यांनी 2 कडेन जाला। पूण आपापली मर्जीच्या लोकांची हांगा आडे सालवार करपाचे प्रयत्न जे आसा ते ह्या डिपार्टमेंटान केल्ले आसा। आतां ही झाडां ह्या झाडांचेर खरी इन्क्वायरी जातली काय कितें हो प्रश्न। आनी आमी दोनूय विज्युअल्स जे आमचे कुडचड्याचे दाखयल्ले आसा आनीक बेळगांवचे कशे पद्दतीन सिस्टमॅटीक झाडां वाचून सावळी जी आसा ती सावळी दिल्ली आसा। इन गो खातीर उदय देयकर, कुडचडे।